आमच्या भुरग्यांक तूं वाडटाकोय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. गुडीभर दोळे धांपूया, देवाचेर आमचो भावार्थ शिवो करुया. आमची मागणी देवाच्या हातांत आमी घालुया. आवय बापायनी आपल्या भुरग्यां पासत मागचें, भुरग्यांनी आपल्या आवय बापाय पासत मागचें. आयज आमी टिचरीचो दीस समोर उमतात, आमच्या टिचरी पासत आमी मागुया. जी कोण पिडीवंत आसात तांकां बरी भलायकेचें देणें मागुया. जी भुरग्याच्या देण्याक आशेतात, परदेसांत वावुरतात, तांचोय उगडास आमी करुया. आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब देवाच्या हातांत आमी घालुया. आनी सगली मागणी करून भावार्थां आनी आमी सबलिदानाक सुरवात आमी दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे
मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आयचो विशय उजवाडाची भुरगीं जावन देवाक मानता त्यो कोर्ण करुया. आमकां जोण एकल्याक वायट सोडून बरें आसा तेंच करूंक उलो कोत्ता. आमी जेन्ना वायट आदारता आमी आमच्या जिवितांत काळोख हाडटा. जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड. जेजूच्या आज्ञा प्रमाणे जिवन आमचें जिवीत आमी उजवाडीत आनी परजोडीत करूं येता. आयज जावन आसा एक खेरीत दीस. इगोज माता आयज भागिवंत मादर तेरेसाची परब समरमता आनी तेच बरी आयज संवसारभर शिक्षकांचो दीस आमी मनयतात. भागिवंत मादर तेरेसा जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जियेली. जेजू भाशेन दुबल्या धाकट्यांची तिणें सेवा केली आनी अशें करून तिणें दुसऱ्यांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडली. जेजू जावन आसा एक बरो गुरू. जेजू शिकयता तें आयकूंक सगलो लोक ताचे फाटल्यान बेतालो आनी ताची मोवाळ उतरां आयकून आपलें जिवीत न्हवसरून देवाक मानता तसलें जिवीत जियेतालो. हे पवित्र मिसा भेटींत आमकां जेजूच्या पावलांनी चलोन उजवाडाची भुरगीं जावंक देवा बापाची कृपा मागुया. भागिवंत पावलून तेसलोनिकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बालोंतीचे वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावन आसलेले निसंतण तांचेर येतले आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सापडावंक तुमी काळोखांत नात. भावा भयणीनो, तुमी सगलीं उजवाडाची आनी दिसाची भुरगीं. आमी रातची आनी काळोखाची न्हय म्हणटच येरा भाशेन आमी न्हिदून आसची न्हय, पूण जागृत रावया आनी खाण पिवन थोडें करुया. कित्याक आमी आपल्या क्रोधाक सांपडची न्हय, बगर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी सोडवून जोडची अशें देवाचें निर्मण. आमी जिवी आसूं वो मरून वचूं ताच्या एकवटान आमी जियोचे खातीर जेजू आमचे पासत मेलो. म्हणटच जशें तुमी करून आयल्यात तशेंच एकामेकाक बुजवण दियात आनी एकामेकाचो भावार्थ गोड करात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आतांच आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो. सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारो, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण, सर्वेस्पराची गोडसाण चाकून भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावंक. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. हें हांव खात्रेन जाणो, जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, कालीज घोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora,
soy sorbespora, soy, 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 soy. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेलूंक आयलो. Soy sorbespora, Soy sorbespora, soy, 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 soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. Sorbespor तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलांतल्यान काफेर्ना नगरांत येवन गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. तो अधिकार आसलोले परी उलयतालो देखून ताचे शिकोवणे विशीं ती बारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बसून आशिल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलोलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, नाजरेतकार जेजू, सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म बी करूंक आयलाय तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो पवित्र केल्लो भक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी देंवचार सोगल्या मोदेकूत ताका दोमनीर आपटून, पूण ताका मातूय दुखोय नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्याक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेता. आनी ताची खबर गांवांनी आख्या प्रांतान गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणो, खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी भरून आंकवार मारेच्या जोल्माचे पुर्बेचे तयारेच्या 7व्या नोयनाक आमी एकठांय जाल्या आनी आयच्या दिसा आमी एक ओर्ता बरीत विशय विचून काडला. उजवाडाची भुरगीं जावया, देवाच्यो कोन्यो करुया. एके वाटेन आसा देव जाल्यार दुसरी वाटेन आसा देवचार. एके वाटेन आसा उजवाड जाल्यार दुसरे वाटेन आसा काळोख. एके वाटेन आसा सोत, एके वाटेन आसा फोटिंगपण. एके वाटेन आसा बरेपण, एके वाटेन आसा वायट कोन्यो. एक वाटेन आसा देवाची वाट, दुसरी वाटेन आसा संवसारी वाट. तूं कितें विचून काडूंक सोदताय तें तुजेर दवरलें आसा. तूं देवाची वाट विचून काडटलो, तुज्या जिवितांत उजवाड आसतलो. तूं देवचाराची वाट विचून काडटलो, तुज्या जिवितांत काळोख आसतलो. मोगाळ भाव भयणो, ह्या विशयाचेर आयच्या दिसा हांव नियाळ करता आसतना एक घडणी तुमच्या मुखार हांव दवरतां. एक फामील आसली. फामिलींत आवय, बापूय आनी ताचो पूत. आनी ताचो पूत आपुरबायेचो जाल्ल्यान ताचे सवें ती जायती मोग दाखयताली. तेका कितें जाय तें ताका दिताली आनी ताका संवसारी वाटेन तो जाय तो ग्रेस जाल्लो आनी संवसारी वाटेन तो चडत वेतालो आनी देवाचे वाटेन तो सोकलाक पडटालो. ताका माग आनी आवय बापाय ताका दिताली. जे परी तो आपले पयशे आपल्या इश्टाचेर तो उगडायतालो. वायट विसांक सांपडलेलो. घर ताचें हॉटेल कशें ताका जालोलें. केन्ना येतालो, कितें करतालो ताकाच खबर नासली. मोगाळ भाव भयणांनो, कितें भाशेन ताच्या फेसबुकाचेर 5000 इश्ट आसले जाल्यार वॉट्सॅपाचेर 1000 इश्ट आसले. तांचे लागीं चॅट करून तो दीस सारतालो. एक दीस अशी घडणी आयली, ताच्या इश्टा बारार गेल्लो आसतना ताका एक्सिडंट जालो
आनी जेन्ना हाटीर हॉस्पिटलांत आसलेलो तो परत परत म्हणटालो आय एम लॉस्ट इन लायफ, हांव जिवितांत सांडलो मोगाळ बाबेळनू. आनी ताची आवय बापाय रडटाली. आनी जेन्ना तो हॉस्पिटलाच्या खाटीर आसलो ते फेसबूक फ्रेंड जावं वॉट्सॅप फ्रेंड वो ताचे इश्ट जे ताचे भोंवतणी आसूंक नासले, पूण ताची आवय आनी बापूय ताच्या सांगाता आसलो, जाका वेळ दिवंक ताका केन्नाच टायम आसूंक नासलो मोगाळ भावबेणू. आनी निमाणें तो आपले आवय बापायक अशें उद्गारता, मामी डॅडी तुवें म्हाका संवसारी वस्तूंनी गिरेस्त केलो, तुवें म्हाका तुजो मोग दिवंक ना, वेळ दिवंक ना, सांगात दिवंक ना, आनी मागणें करूंक तुमी म्हाका शिकयलो ना. अशें आमच्या भुरग्यांनी आमकां उद्गारलें जाल्यार आमकां कितें दिसतलें काय? मामी डॅडी तुमी म्हाका मोग दिवंक ना, वेळ दिवंक ना, सांगात दिवंक ना, आनी तुमी म्हाका मागणें करूंक शिकोवंक ना. मोगाळ भाव भयणो, आमच्या जिवितांत तशेंच भायल्यान जायतें वायट आसा. देर आर लॉट ऑफ इवल फोर्सीस इन दीस वर्ल्ड. मोगाळ भाव भयणो, देवचार बुलोयता, फुलोयता, बांदून दवरता, आमकां सोकलाक उडयता आनी आमकां काळोखांत घालता. आनी ह्या संवसारी ताळण्याचेर आमी देवाचें उतर वाचून मागणें करून बऱ्यो कोन्यो करून ह्या ताळण्याचेर आमी जैत व्हरूंक आयच्या दिसा हो विशय आमकां आपयता. मोगाळ बाबेन आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा, आमी रातीचीं काळोखाचीं भुरगीं न्हय, आमी उजवाडाचीं भुरगीं. आमकां उजवाडाच्यो कोरन्यो करूंक आपयता. बरेंपण करून वायट हारूंक. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू बरें करीत वेता. जायतीं जाणां तोखणाय करतात म्हूण तो खुशाल जायना, आपणें मिसांव बरे भाशेन करता, बरेंपण शिपडायत तो मुखार वेता. कोण ताचेर फातोर मारता तो थंयच रावना, तरी आसतना मुखार वेता आनी बरेंपण शिपडायता. कितें भाशेन आमकां आयच्या दिसा बरेंपण शिपडावंक हो विशय आपयता. उजवाडाच्यो कोन्यो कोर, बरेंपण शिपडाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा कोण भाशेन जेजू मेळो ओत्मो बसलोल्या मनशाक पेकोवणी दिता. मोगाळ बाबेनो, हो मेळो ओत्मो बसलोलो मनीस जेजूक विचारता, तूं आमचो भस्म करूंक आयला? मोगाळ बाबेनो, जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो एकूच मिसांव घेवन पातकाचेर भस्म करूंक. आनी हेंच कितें तो करता, देवसार आमकां फुलोयता, बुलोयता, बांदून दवरता. ह्या वेळार देवाकूच पदवी आसा आमच्या जिवितांतलें वायट काडूंक. आनी हेंच आमी कितें पळयता, तो मेळो ओत्मो बसलोलो मनीस आड्डालो, पडटालो, कोश्टवतालो, बोब मारतालो आनी ताका देवचारान बांदून घालूंक दवरलो. ह्या वेळार आमी पळयता कोण भाशेन जेजू आपले हात विस्तारता आनी ह्या मेळ्या ओत्म्याक त्या मनशा वेलो भायर घालता आनी ताच्या जिवितांत उजवाड हाडटा. मोगाळ बाबेनो, आमच्याय जिवितांत तरेतरेचें वायट आसा. आमच्या जिवितांत देवचार आमकां फुलोयता, देवचार आमकां बुलोयता, देवचार आमकां बांदून दवरता. ह्या वेळार आमी जेजू कोलो मारया, सायबा म्हज्या जिवितांतलें मेळेपण पुसून काड. आयचो विशय उजवाडाचीं भुरगीं जावुया, देवाच्यो कोन्यो करुया. मोगाळ बाबेळनू, आमकां वेता थंयसर उजवाडाच्यो कोन्यो करूंक आपयता. पयले सुवातेर आमच्या जिविताक आमी कितें घेवया? देवाचें उतर वाचुया, पाडुया, जिवीत आमचें उजवाडीत करुया. मोगाळ बाबेळनू, देवाचें उतर जावन आसा बोलिश्ट, देवाचें उतर पदवेदार, देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता तेन्ना जायते फावटी देवाचें उतर आमचें वायट, आमचें पातोक आमच्या तोंडार मारता. आनी ताकाच लागून जायत्या जाणांनी देवाचें उतर वाचपाचें
सोडून दिलां. देवाचें उतर आमी वाचुया, आमच्या जिविताक तें लावुया, पातोक सोडुया आनी उजवाडाची मनशां जावंक आयज आमकां हो विशय पळयता. दुसरे वाटेन मोगाळ बाबळ्यांनो, आमच्या भुरग्यांचें जिवीत आमी उजवाडीत करुया. जे भाशेन हांव ती तुमकां गोडणी सांगतालो, तो भुरगो म्हणटालो, मामी डॅडी तुमी म्हाका सगल्यो संवसारी वस्तू दिल्यो, तुमी म्हाका तुमचो मोग दिवंक ना, सांगात दिवंक ना, तुमी म्हाका टायमूय दिवंक ना आनी मागणें करूंक शिकोवंक ना. अशें आमच्या भुरग्यांनी आमकां विचारलें जाल्यार आमकां कशें दिसतलें काय? जायतीं आवय बापाय येतात आनी म्हणटात, कितें भाशेन आमी जायतें भुरग्यांक बरेंपण येवंक आमी तांकां जायतीं सांगतात फादर, पूण तीं आमचीं आयकनात, आमकां पोत्यापोती दितात, आमचेर तीं रागार जातात आनी ताका लागून आमी भुरग्यांक सांगपाचें सोडून दिलां. मोगाळ बाबळ्यांनो, एक आवय बापूय कशी, एक वडील कशी, आमची जबाबदारी जेन्ना आमकां कितें वायट दिश्टी पडटा तें आमच्या भुरग्यांक आमी सांगूंक. जोरी तोरी आमी आमचें वायट दिश्टी पडटा तें आमच्या भुरग्यांक आमी सांगनात. तांच्या वायट जिविता खातीर देव म्हाका आनी तुका गुन्यांवकार करतलो. वायट दिश्टी पडटा तें आमच्या भुरग्यांक सांगुया आनी तांचें जिवीत आमी उजवाडीत करूंक आमी वावरुया. मोगाळ बाबळ्यांनो, आमी मोग करतल्याचें जावं आमच्या इश्टाचें जिवीत आमी उजवाडीत करूंक वावरुया. जायते फावटी म्हजो इश्ट वायट करता, म्हाका कंपनी मेळोवंक जाय म्हूण हांवूय ताचे सांगाता वायट करता. हांव चिंता हांवें ताचें वायट ताच्या तोंडाक मारलें जाल्यार म्हजो इश्ट म्हाका उणो जातलो. मोगाळ बाबळ्यांनो, जोर तर तुजो इश्ट तुजो मोगाचो जेन्ना वायट करता तेन्ना तूं सांगना, घोडे ताच्या वायट जिविता खातीर सुर्गेच्या राज्यांत एक बायकियोंत उणो जातलो. आमी जाणा कोण भाशेन बायकियोंत इनास तेलो येला, बायकियोंत फ्रांसीस सावेराक एकूच उतराचेर ताच्या जिविताची बदलणी जाता. आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो ओत्मो इबाडीत जाल्यार के भाशेन मनशाक कसलो आदाव. ह्या उतराचेर हें उतर तो ताका परत परत म्हणटा आनी ताचें जिवीत उजवाडांत हाडटा आनी आमकां एक सांत फाव जाता. मोगाळ बाबळ्यांनो, तूं घोडे ताचें वायट ताच्या तोंडार मारिना, सुर्गेच्या राज्यांत घोडीक आमकां एक बायकियोंत उणें जायत. आयच्या दिसा आमी मादर तेरेजाचोय आमी उगडास करता. के भाशेन आपल्या उतरांनी आपल्या कुरण्यांनी ल्हानूच आसतना गोरिबांची सेवा करूंक आपली आवय लागीं ती शिकली. गोरिबांक ती हांक्यांत घेता, भुकेल्ल्यांक ती बरयता, घर नासलेल्यांक ती आसरो दिता. सगल्या सवें जेजू पळयता. आमी जाणाव के भाशेन तिका ह्या संवसारांत आसतनाच ताका आमी मादर तेरेजा म्हणटाले. ती जावन आसा आमकां एक शिक्षकाची शिक्षक. के भाशेन शिक्षक जी आपल्या उतरांतल्यान आपल्या कुरण्यांतल्यान एक बरो नमुनो कसो जाता. आयज आमी शिक्षकांचो दीस पाळटना आमच्या शिक्षकांचो आमी उगडास करुया, तांकां आमी दिनवासुया, तांचे पासत आमी मागुया. एक शिक्षक जावन आसा आपल्या जिवितांतल्यान जें कितें दुसऱ्यांक शिकयता तें आपूण पाळटा. एक शिक्षक जावन आसा दुसऱ्यां लागीं आपूण शिकता. एक शिक्षकाच्या बऱ्या उतरांतल्यान घोडी वायट येवंक शकता वो बरें येवंक शकता. आयच्या दिसा ह्या शिक्षकाचो दीस आमी समोरतना जाणा जावया आमी सगले शिक्षकां. हांव एक शिक्षक, तूं एक शिक्षक. हांव तुका शिकयतां, तुजे लागीं हांवूय जायतें शिकतां. आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक बरें तें शिकोवंक आमच्या उतरांनी आमच्या कोन्यांनी आनी दुसऱ्याचें जिवीत उजवाडीत करूंक ह्या मिसा बलिदानान बोडांनी कृपा आमकां मागून घेवया. अशें जावं. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो उजवाड आपणावून आनी तो काळजीदारपणान आपले पोरजे सवें वांटून देवा उतरांतल्यान ताचें मार्गदर्शन करूंक
त्या वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजान पसरायला तो स्वताचो काळोख पयसावून बरे पुण्याचो परजोड सगल्यांक वांटूंक खरी खुशालकाय वांटूंक ती वावुरल्या पुरो म्हणून बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या नव्यानाचो विशय मनान धरून आमी देवा उतरांतल्यान आमच्या जिवितांत नसोर्न हाडूंक कालोकी कोर्ण सोडून नितळ निर्मळ जिवीत आपणावंक उजवाडाची भुरगीं आमकां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज जेन्ना आमी शिक्षकाचो दीस मनयता आमच्या गांवांत वावुरतल्या सगळ्या शिक्षकांक आमी देवाचो आशिर्वाद मागुया. त्याच परी आमच्या भोंवतणी जिवितां सारल्या तांकां बरी वाट दाखोवंक तांच्या जिविताक पडजोड आनी उजवाड हाडूंक जेजू सारकी बरी शिकोवपी तांकां कोर म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ल्हानविकायेन आनी भावार्थान आमची मागणी देवाच्या हातांत आमी घातल्यान आमच्या काळजा मनांत असलेले मागणे देवाक आमी सांगुया. आमचे टिचरी पासत आमी मागुया. शिकोण पिडीवंत आसात हॉस्पिटलांत आसात तांकां बरी भलायकेचे देणे मागुया. आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागुया. तरणाट्यांक बरी वाट दाखय म्हूण आमी मागुया. ही आमची मागणी करता हांव क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा बायग्यूंत आंक वार मारीक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोश बरी जाता आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तीच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आमचे काय तुरा गोसा आकादा सोदास तुपा हो मोगार माय. आमचे काय तुरा गोसा आकादा सोदास तुपा माये काकुतीचे माये मोगाचे माये
सगळ्यांनी भुरग्यांक ताळी मारच्यो. एकदम बरी भाशेन आवाज येयला. सगळ्यांनी ताका ताळयो मारच्यो. आतां आमी सांताचो देखावो घेवन सेंट क्लेअर ऑफ एसएससी हे भाशेन सगळ्या भुरग्यांनी मुखार येवचें आनी ह्या सांताक पळोवचो आनी सांताचें जिवीत पळोवन आमी एक दीस सांत जातली हेंच आमचे मतीन धरून ह्या सांताचो देखावो आतां आमी पळोवया. In Assisi on July 16, 1194. At the age of 18, she heard Saint Francis of Assisi preach at the church of Saint George. She asked him, "Teach me to live according to the gospel." She joined the convent of the Benedictine nuns of Saint Paul Francis orders. When her father found her and forced her to live and come back, she refused. She told him, "I have no other husband other than Jesus Christ." Saint Clare and her sisters wore no shoes, ate no meat, lived in a poor house, and kept silent most of the time. Their life was work and pray, yet they were very happy because our Lord was close to them all the time. Saint Clare started Saint Clare orders of poor ladies. Pope Alexander IV canonized her as Saint Clare of Assisi. Her feast day is on 11th of August. She is a patron saint of eye diseases. Like Saint Francis, Clare was known for her many miracles. Among her most famous is using a castrated host to ward off invaders. She displayed the sacrament of monstrance at the convent gates and prayed before it. The attackers left. Some of Saint Clare's famous sayings are, "We become what we love, and who we love shapes what we become. Let the love you have in your hearts be shown outwardly in your deeds. Be steadfast in faith and forward in hope." सगळ्यांनी सेंट क्लेराक ताळयो मारच्यो आनी सगळ्या भुरग्यांनी मातशें मुखार येवचें. वी विल बी टेकिंग वन फोटो विथ द सेंट्स. ऑल द चिल्ड्रन प्लीज कम इन फ्रंट.